गोवा काँग्रेस येता आनी गोवा काँग्रेसीक फायनान्स BJPन केला म्हणून अशें हें जाता. हेजेर कितें तुमचें? काँग्रेस आरोप करता की तुमी तांकां 100 कोटी दिल्या. पहिली गोष्ट म्हटल्यार 100 कोटी रुपया दिवन पार्टी करपाचें आमचे कडेन कित्याक सांगिल्लें हें करपाक जाय. तेजे बद्दल इतले पयशे लोकां खातीर खर्च करपाक शकनात. पिशाच भशेन काही गजाली आसात त्यो ते स्प्रेड करता की नॅरेटीव फिक्स करपाक सोदतात. कारण ते ऑलरेडी पयलींच हरलेले आसात आनी तांकां आपल्याच भितर पयलीं दुमशणां जाल्ल्यात पयलीं ती दुमशणां पयलीं काडपाक तांकां पयलीं टायम ना. तांकां तांची पयलीं आपली भितरली दुमशणां तांचे भितर पळय एकमेकाचेर दाखोवपाची बोटां तिकेटी विकपाची तांची प्रकरणां त्याच बरोबर तांची भितर गटबाजी आसा तीच पयलीं सांबाळांक जाय. दुसऱ्याक आनी भारतीय जनता पार्टीचेर असले बेबुनियाद असले आरोप करून कांयच फायदो जावचो ना. ते आरोप केले बरे पार्टीचेर म्हणल्यार इल्ली प्रसिद्धी मेळटा, इल्ली पब्लिसिटी मेळटा, हे तितूंत आसा आनी कांयच ना. काही इफेक्ट जातलो ही गोवा काँग्रेस पार्टी आयल्यार BJPक? आमी संघटनाच्या माध्यमांतल्यानच वयर सरल्या. हांव कितल्या फावटी उलयतना सुद्दां आमचें ऑर्गनायजेशन आसा, लोकां मदीं आमचो वावर आसा, कनेक्ट आसा आनी लोकांक जें विकासाचें आमी स्वप्न दाखयल्लें, जें आमी जनकल्याणाचें स्वप्न दाखयलें तें करून फुडें गेल्लें आसा. आनी परत एकदां कोण उलयतात ते कितें नॅगेटीव नॅरेटीव कितें फिक्स करपाचें ते आपले करतले. पण जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाच्या वेळार सुद्दां आमी दाखोवन दिल्लें आसा की विकास हो कितें तो. आज डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा खाल जें सरकार चलता त्या सरकाराचे विविध क्षेत्रांतली भितरली कामगिरी लोकूय पळयतात. लेटस्ट जर सुद्दां म्हटलें जाल्यार आमचो आतां परवरीचो फ्लायओव्हर मुद्दमपणान पळयात. त्या फ्लायओव्हर जो थंयच्यान जो सुरू जाला तो घडये आमकां सुद्दां दिसतालें की खूब लोकांक त्रास जातले, थंय ट्रॅफिकाचें कंजेशन जातलें, कारण थंय त्या वटेच्यान व्हेहिकल फ्लायींग चड आसा. पण अशें आसतना सुद्दां इतलें सुंदर रित्या थंयच्यान काम कंप्लीट करून जालें. लास्ट जो स्पॅन आसा तोय आतां कंप्लीट जालो, ऑटोमेटिक चालू आसा. आनी ज्या तरेन हें काम चालू आसा सरकार हो विकासा खातीर आसा. व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स जे आसा, सिग्नेचर प्रोजेक्ट्स आसा ते वेवस्थीतपणे सरकारान पूर्ण केल्ले आसा. आनी लोकांक खबर आसा केंद्रान मोदी सरकार आनी हांगासर भाजपा सरकार आसतना दोगांयचे सांगड घालून विकासा खातीर कितलो पयसो येता तो जनतेच्या विकासा खातीरच येता, गोंयच्या विकासा खातीरच येता. गोवा काँग्रेस आयले कितें इफेक्ट जातलो काय म्हणून ना BJPक? म्हटलें हांवें, अजिबात ना. ते आपल्या जो कोण सोकोल्ड कोण आसा तो आपल्या म्हणजे कोणाक कोण आडोवंक शकता, कितलेय पक्ष येवंक शकता. अशें एवरी इलेक्शनाक हांव आतां 32 वर्सां राजकारण पळयतां जवळून. त्या आतां राजकारणान भितरल्यान कोण मागीर मदीं आनी कोण आयले, सेव गोवा आयले, परत मर्ज जाले, आनी कोण आयले, विकास पार्टी आयली, खंयचे आनी कितें आयलें, मदीं कोण UDP आशिल्ले, कोण ना जाले, येदे व्हडले व्हडले पक्ष गोंयच्या हातून आसले ना नपयत जाले. हे सगळे बारीक मोठे जे पक्ष आसा ते पक्ष फक्त आपले बार्गेनींग पावर जे आसा ते करपाक येतात आनी त्या पक्ष काही प्रमाणान लोकांक एक प्रश्न दितात. तुम्ही पळयतात GNH. छुप छुपके छुप छुपके छुप छुपके छुप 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 छुपके छुप छुपके छुप छुपके छुप छुपके छुप छुपके. अरे आप लोग ऐसे छुप छुप के क्यों खा रहे हो? बीवी तला हुआ खाने नहीं देती तो बीवी को बोलो पंचामृत के वुडन कोल्ड प्रेस ऑयल से खाना पकाए. नेचुरल प्रोसेस से बने ये सब तेल सेहत के लिए पोषक है. कुछ भी खाओ लेकिन हेल्दी खाओ. हेल्दी यानी पंचामृत.